एक समजप जाय की सपोज कोण ओपिनियन आपले व्यक्त करता कोणा मानना ते जाल्यार येवन डिस्कस करपा जाता न्ही भितर आनी प्लस तो ऑफर करतालो उदय बाब ही भितर येवन बसा ऑर नेक्स्ट डे सकाळी या दिसाचे या पूण ते आयकपाक रेडी नाशिल्ले आनी इतले सिनियर मनीस ताका हे भाशेन एक मॉब हें करून रातचे वेळार हें जाल्यार हें सारकें न्ही हें आमकां हें जायना पळय हिस्ट्री आमी तितली जाणकार न्ही हिस्ट्रींतल्यान सो हिस्ट्री कितें आसा ते जाणकार आसात तेम चड वाचिल्लें आसा इवन इन्स्पायर्ड ऑफ दॅट सपोज कोणाकूय तें रॉंग दिसता सांगलें जाल्यार आपयता तो डिस्कस करया पूण तें तुमी रेडी ना म्हळ्यार हेजेर एक दुसरो हेतू एस दाखोवन दिता न्ही समजलें हांव इनफॅक्ट एक वालो एटलिस्ट ही फेस देम व्हेरी नायसली आनी पोलायटली सांगपा सो त्या एजीचेर इतले कंपोज जावन ताणें तांकां एब्यूजय करूं ना सांगपा म्हणल्यार आनी एक नॅचरल टेंडन्सी आसा नॉर्मली हे भाशेन घराको कोण येयलो जाल्यार एब्यूज करपाक वापस पूण तेणी ते सामकें कंपोज मॅनरान तांकां हें केलें उलोवप केलें तांचे समजलें पूण हांव मागता की हे भाशेन हें करप ना कोणाकय ह्युमिलेट करप ना सो वीच एटलिस्ट आमच्या मना तरी लागना सर सांगता तुयो आयकुपाचो टायम ना हांव सांगता तूं आयक तुगेलें आयकुपाक येवंक ना